आयच्या मिसाचें ते सवां ह्या पर्यंत आसात. जल्म दिसा संदर्भी अर्गा मिसिता क्लिफर्ड रोशन लोबो मुक्का, जॉयस मियार्तावनो, सविता डिसोजा मैंगलोर, डेझी सुवारेस मेलबर्न, नतालिया वाज नीरमार्गा, लिडविन रोड्रिगस आणि एडविन लसरादो पडेल आणि लीना सेरावो अहमदाबाद. मेळिल्ल्या सर उपकारां पासत अर्गा मिसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, मेलविन मेंडोन्सा, झीना अल्मेडा कंकनाडी, मिशेल कुटो मीरा रोडो, रुजार लोबो मीरा रोडो, मेरी लोबो मीरा रोडो. खासगी इराद्यांपासून मिसिता जॉन फेर्नांडीस कांदिवेली, जोशुआ लोबो बंकल, फेलिक्स लोबो बेंगलुरू, हेलेन लोबो बेंगलुरू, आईडा मेंडोन्सा अत्तावर. सरिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासून मिसा देवादीन जेरोम लोबो, देवादीन तेरेजा लोबो, देवादीन एलिस डिसोजा, रोजी डिसोजा, मार्ता डिसोजा, सेलिन डिकोस्ता, सिल्वेस्टर डिसिल्वा, कार्मेन डिसिल्वा, एंटनी डिसिल्वा आणि देवादीन अँड्रू लोबो अंधेरी मुंबई. पुलगोद्रीतल्या आत्म्यापासून मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट, देवादीन फातिमा फुटाडो सागर, देवादीन विन्नी कोएल्लो मैंगलोरू. पुलगोद्रीतल्या आत्म्यापासून मिसिता शांती नोरोना कुवैट, देवादीन जोसेफ डिकोस्ता आणि जुलियाना मोरस कल्याण. घरच्या आल्मापासून मिसिता लुसी रोड्रिगस मूडबिद्री, देवादीन बेल्चर डिसोजा, पंकज रातोडो, मॉली कमलास्कन, देवादीन फ्लोरी नोरोना, देवादीन बेंजामिन नोरोना मीरा रोडो. पुलगोद्रीतल्या आत्म्यापासून मिसिता जॉयस रातोडो मीरा रोडो, देवादीन अनस्तासिया डिसोजा दोहा कटार, देवादीन आयरिस पिरेरा दोहा कटार, देवादीन सिरिल पत्रावो पेरमुदे, देवादीन ग्रेगरी आयवन डिसोजा वकोला, देवादीन जॉन लोबो, देवादीन आल्बर्ट लोबो, देवादीन नॉर्बर्ट डिसोजा, देवादीन हेराल्ड डिसोजा, देवादीन एडवर्ड डिसोजा आणि देवादीन रोशन लोबो अंधेरी मुंबई. घरच्या आल्मापासून मिसिता सुप्रीम गोम्सो मुल्की, देवादीन रॉबर्ट गिल्बर्ट डिसोजा पंतनगर, देवादीन जुलियानो फुटाडो बोरोवली, देवादीन पियूस पिंटो वलेन्सिया, देवादीन डेन्झिल बुकेल्लो बेंदोरो, देवादीन जॉन फुटाडो संतेकटे, सत्व्या दिसोसो उगडास, देवादीन तेरेजा डिसोजा भॅरिन, देवादीन लिल्ली वाज सांता क्रूसो, देवादीन सेवंती सोवान्स, देवादीन क्रिस्तांडा खैरान, देवादीन अमूल्या अमन्ना, देवादीन जकारिया अमन्ना, देवादीन जकारिया अमन्ना, देवादीन बोस्तियम डिसोजा वामंजुरो. अर्गामी सितात कार्मेन मिनेजस बोळकुंजे, अर्गामी सिता लूसी मिरांदा संतेकट्टे, बऱ्या भलायके पासून मिसिता लूसी मिरांदा संतेकट्टे. अर्गामी सिता जल्म दिसा संदर्भी अर्गामी सिता डायना अल्मेडा केंचनकेरे, देवादीन थॉमस लुईस आणि तेरेजा लुईस मारोलो. घरच्या आल्मा पासून आणि मेल्ल्यां पासून सरिल्ल्यां पासून मिसिता एलिस लुईस मुंबई, अर्गामी सिता एलिस लुईस मुंबई, अर्गामी सिता मेरियल मिशेल डिसोजा निजार, देवादीन बेनो रोड्रिगस निजार, देवादीन EH सत्यवर्ता, देवादीन एलिस ग्रीस सत्यवर्ता, देवादीन विजय सत्यव्रता, देवादीन सुमित्रा कल्याणी वामंजुरू. ह्या सत्य सांगता आमच्या खासगी हृदयापासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. गीत नंबर A20 527 दैवी गायना बुकानी गीत नंबर A20 527. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजामची तुझे थंय उबारून, तुका हरसून तुका वरनून गायता एकाच ताळ्या.
वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या असणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा त्यागन मोगन जीव कामका शिको संसार म्हणल्या शेतान तुझ्या वावरून फावो केलाय तुझ्या भुरग्या घाल तू आमचेर बेसा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसो क्रिस्तदय मुगाळ भावना आणि भयणीनो तसो विशय आयच्या ह्या लितुर्जीन आमकां आयकूंक मेळटा आयच्या वाचपांनी वा आयच्या देवस्तुतेंत आमकां आयकूंक मेळटा नियाळूंक सुमया थंय आमी संतोश पावो जाय सुमया थंय आमकां संतोश मेळटा सुमी मात्र आमकां खरो नीज संतोश दिवंक शकता देखून आयच्या आयताराक एक नांव आसा आदवेंताच्या तिसऱ्या आयताराक एक बरें नांव आसा ताका म्हणटात गाउदेते संडे गाउदेते म्हळ्यार संतोशाचो आयतार म्हणून तो खरो संतोश सुमयान दिवचो संवसार दिना संवसारी वस्तू दिनात संवसारी मनशां दिनात खंयच्याय संबंदांत हो संतोष ना पूण देवा थंय मेळचो जेजूच्या येण्यातय तो खरो संतोष सुमी मात्र दिवंक शकता देखून एक घडी बरी आमी दोळे धांपी आज सगळ्यां दोळे धांपा आमी आयले हांव जेजूक मेळोंक आज हांगासर आमी एकठांय जाल्लो उद्देश तस्सो ह्या बलिदानांत वांटो घेवचो उद्देश तस्सो सुमया थंय आमकां संतोष जाय सुमी मात्र आमकां संतोष दिता देखून ही कृपा आमी ह्या बलिदाना वेळार मागया एक घडी भर आमचीं पातकां आमी वळखुया सुम्यादान आमी इसबार पोटी पयस केल्या हांव संतोष आमी होगडायला हे समाधान आमी होगडायला आमी कंगाल जाल्या निराश जाल्या खंती बरीत जाल्या आमी दिसपोर जाल्या आमचीं पातकां आमचें सर्वस्व सुम्याक भेटोवन त्या सुम्या लागचें बक्षाने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा हांव तुमकां भाव भयणो सगळ्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत बघून सुद्दां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट क्रिस्ता काकूळट Krista kakutka Somya kakutka Somya kakutka प्रार्थुया मौनपणे आमच्या गरजो सुम्याक आमी एक घडी भेटोवया
देवा आमच्या मोगाळा बापा, आमी तुजी भुरगीं सुम्या जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी येत्रेगून रावता. येदो व्हरतो सोडवंदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमोंक ते सुम्यादय आमी सदांच संतोश पावोंक आमकां फावो कर म्हण आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्वर आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, पापशिल्ल्या काळजांच्यांक बरें करूंक, खैद्यांक सुटका आनी बंदीत आशिल्ल्यांक मुक्ती परगट करूंक आनी सोरेस्पराची कुरपेचें वरस परगट करूंक. हांव सोरेस्परा थंय संतोशतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान श्रिंगरलेल्या एका व्हंकले परी ताणें म्हाका थारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयलीं आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायलीं. जशें भुंय झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किर्लन वयर सरतात, तशें सोरेस्पोर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपण आनी वखांनी वयर सरसी करतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोशता. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोशता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वळवी गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकात संतोशान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाल दिश्ट घाली. देखून या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतेल्यो. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोशता. सत्यवंतान म्हजे पासत विचित कामां केल्या. भाग्यवान जावं ताचें नांव. दाखयता तो काकूट आपणाक बी येतेल्याचे. संततां संतते पर्या. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोशता. दुसरें वाचप सांत पावलून तेसलोनिकेकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, सदांच खुशाली जाया, कळनासतना मागा, सर घडीतनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या थमचितेन देवाक इल्लोसो जावं. पवित्र आत्म्याचे वाटेर आळकड घालनाकात, प्रवादीन उतराची बेपारव करनाकात. त्या सेक्टरांची परीक्षा जावंक जातास कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा. खंयच्याय तराची वायट जावं तें पयस करा. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. सुम्या जेजूच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच त्राण, आत्मो आनी कोड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं. जाणें तुमकां आपोवन दिला तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हे तो करतलोच. देवाचे उतर हे.
देवाचे उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. Serves para soperakatmo, मुझे रासा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटून ताणे म्हाका धाडला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मरिफात सोमेस आनी सतमनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. कोण तूं म्हूण जुदेवांनी विचारूंक जेरुजालेम येतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुवावन दिल्ली साक्ष ही, हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर? एलिया म्हूण ताणें ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग, आमकां धाडलेल्यांक आमी फाटीं जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयान तूं कितें चिंताय, कितें म्हणटाय? जुवावन तांकां इजाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारताल्याचो थाळो हांव. धाडलेल्या मदें थोड्या फरिजेवांच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुवांक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय. कशें तर तूं स्नान दिताय? जुवावन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान, पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात. तो म्हज्या उपरांत येता, तरी पूण ताच्या वाणांचे कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेथानियांत जॉर्दानचे पेले तडीर जुवांव स्नान दिवन असले कडेन घडलें. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. फिलिपिकरांचें पत्र स्वर 4 चौथी आनी 5वी वळ तुमी वाचलां जावंक पुरो. पूण आज आमी वाचली जाय आयच्या प्रवेश गितांत आमी जर तर वाचलें जाल्यार आनी हो उल्लेख आसा. आयच्या मिसार प्रवेश गीत म्हणून आसा, एंट्रन्स एंटीफोन म्हणटात. आनी तातूंत हें उतर आसा आनी हें उतर आतां आमी नियाळचें सुक्तें जावन आसा. हे फिलिपिकरांचें पत्र स्वर 4 चौथी आनी 5वी वळ कितें म्हणटा? सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा. सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा. मागीर परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता, आय टेल यू अगेन रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. सोम्यातय संतोष पावा. मागीर मुखार तुमचें बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं. तुमचें भोळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं. तुमी कितले भोळे, कितले खालते आनी कितली सुम्याते तुमी आसात म्हणून समेस्तांक कळीत जावं. केदळा कळीत जाता? आमी संतोष बरीत आसतना. when we are happy, when we rejoice in the Lord, सुम्याते संतोष पावा जाय आनी हें तुमचें बळेपण सगळ्यांक कळीत जावं. मागीर सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा, खंडीत आसा. आतां क्रिसमस लागीं आसा तें आमकां कळीत आसा. क्रिसमसा वेळार संतोष पावची मस्त जाणां आसात, पूण सोम्याच्या येण्यातय संतोष पावची
सुमया ते संतोष पावची मनशां आमी जाय जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर सुमया ते संतोष पावा आज तुमी स्तुती होगळाप गायत आसतना हें कंतार गायलां. आमी निमान या अखेरीक शर्माच्या अखेरीक आमी परत्यान गावया. बरें हें कंतार आसा आमच्या बुकांत आसा दैवी गायना बुकांत H39 ते आमी म्हणटा संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्तावन. तुमकां कोत्ता मागीर देव तुजो देव तुका सोडवून दिता. आमी अशें म्हणया देव म्हजो मोग करता देव म्हाका संतोष दिता. खंडीत दिता. देखून सुमया तें संतोष पावचें म्हळ्यार कितें हें गीत आमी गावंक वेतले. हांव ह्या शर्मावाच्या अखेरीक गावया आमी सुमया तें संतोष पावया. पूण विशय सुमया तें संतोष पाव जाय तर आमी कितें करी जाय. जो हांव चोवांजेला स्वर 15-11 ओळ जेजून शिसांक सांगलें. जेजू आज आमकां सांगता. जीजस टेल्स अस. जो हांव चोवांजेला स्वर 15-11 ओळ कितें बरयलां. म्हजो संतोष तुमचे तें आसून म्हजो संतोष तुमचे तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. म्हजो संतोष तुमचे तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव ह्यो उलयलां. संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. ह्यो संगती म्हळ्यार खंयच्यो संगती. देव जेजू आमी संतोष बरीत आसा जाय ताचो संतोष आमचे ते आसून आमचो संतोष भरपूर तो बरोवन उमाळून जाय आनी तो बरोवन उमाळलेलो हेरांकी मेळा जाय. आमी कोणाक मेळटा तांकां. देखून आमी क्रिस्तांवां वी आर पीपल ऑफ जॉय. सा अगस्तीन म्हणटालो वी आर इस्टर पीपल. हालेलुया इज आवर सॉंग. आमी पास्काची परजा आनी हालेलुया आमचें गायन. देखून आमी क्रिस्तांवां जावन आमी संतोष बरीत आसा जाय. संतोष बरीत ना जाल्यार कितें जाता कितें जाता. एकलो फिलॉसॉफर जर्मन फिलॉसॉफर निशे म्हणून ताचें नांव. तो क्रिस्तांवांची तोंडां पळोवन म्हणालो खंय आज तुमचीं तोंडां पळयतना म्हाका तशें बगना. तुमी संतोशान आसात. तुमचे थंय इल्लोशे आसो म्हणून आसात तोंडार. आज क्रिस्तांवांक पळयतना आमकां आसो दिसतात की कोरोना पिडा आयला भितर आहात भियान भियान. आनी थोड्यांक पळयतना तांकां हांसचें रडचें कळना थोड्यांक. आनी थोड्यांक पळयल्यार तांचे जावन धव्या म्हणून जाता. सकाळीं पळयल्यार ओ सत्त थोडी दुखी सायबीन जाल्यार. मदर ऑफ ऑल सॉरोस फादर ऑफ ऑल सॉरोस. आमचे थंय कित्याक संतोष ना. आनी हो फिलॉसॉफर म्हणटा खंय क्रिस्तांवांक पळोवन आज क्रिस्तांवांक पळयतना तांची तोंडां बावुल्लीं पळयतना देव मेला म्हणालो तो. गॉड इज डेड. ताणें बरयलें व्हडल्या अक्षरांनी 6 म्हयन्यांनी तो मेलो. ही दुसरी काणी. पूण आमकां पळोवन तशें बगोवन नजो. आनी आमकां मेळिल्ल्या मनशांनी दुखां बरी जावन नजो. जर आमी देवा थंय आसा हो देव आमकां आपयता संतोष बरीत आमी जाय जाय रिजॉयस. सुमया थंय संतोष पावा तर आमकां मेळ्ळेल्यान थंय आमी कोणाक मेळटा तांकां संतोष मेळा जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी जेजू आशेता. जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जाय जाय म्हणून ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. तर आतां खंयच्यो संगती मुगाळ भवानी म्हणी सुमया थंय संतोष पावचें म्हळ्यार कितें. सुमया आमकां संतोष दिता म्हळ्यार कसलो संतोष. संतोष संवसार दिना. खंयचोय मनीस दिना. खंयचो तुजो इश्टी दिना. खंयच्या संबंदांत तो मेळना. कितलीं बरीं घोव बायलां आसल्यारय त्या संबंदांत तो ना. तितलें तुजो इश्ट कसलोय तो जावं तुका जीव दिवंक तयार आसा जाल्यार तसलो संतोष सुमया थंय मेळचो मेळना. तो सुमी कसलो संतोष दिता आनी तो कसो संतोष आमी आपणावयेत. पयलें 3 संगती हांव तुमचे मुखार दवरता आज नियाळाक. आमी ताचे थंय संतोष पावोवंक मुखार सरता आसतना तशें थंय जियोंक तो आमकां प्रेरीत करता ताच्या उतरांनी. आनी तो खरो संतोष खरो आनंद दिता. आनी कालच्या रातीन तशेंच जालें म्हाका.
परत एक पोवडी हांवें कितले शर्माव केल्यात पूण री एक पोवडी शर्माव करता आसतना नवसो एवरी टायम नीव आनी ते नवे सावन ते संतोष तो आनंद सुमी मात्र दिवंक शकता देखून आजचो नियाळ तुमचे मुखार 3 संगती पयले सुमी म्हणालो ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात आनी ह्यो संगती तांकां सांग कसल्यो संगती आनी ते हांवें वचले त्या सुवांजलान जो हांव सुवांजला वचोर 15 9 आनी 10 वळ जेजू म्हणटा ताचे ते संतोष पावत जाय तर सुमया ते आमकां संतोष मेळा जाय तर आमी कितें करी जाय पयलो विशय जॉन चॅप्टर 15 9 and 10 9 आनी 10 वळ अपुर्बेन जेजू सांगता आमकां शिकयता ताचे ते संतोष पावत जाय तर आमी अशें करी जाय कितें म्हणटा जेजू जसो बापान म्हजो मोग केला जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला हांवें तुमचो मोग केला मागीर तुम्ही म्हज्या मोगान रावा जाय तुम्ही म्हज्या मोगांत रावा जाय म्हज्या मोगांत तुमी आसल्यार संतोष आसा तुम्ही म्हज्या मोगांत रावा तितलें बरो सुमयाच्या मोगांत आमी आसल्यार पयलो विशय लव गॉड सुमयाच्या मोगांत आमी आसल्यार आमकां संतोष आसा मागीर मुखार घाल म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण आनी ते कशें जेजू म्हणटा म्हजे बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा ताच्या मोगांत हांव आसा मागीर तशें तुमी म्हज्या उपदेश पळशा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्या म्हज्या मोगान तुमी रावतल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून सुमया ते संतोष म्हळ्यार ताच्या मोगांत रावचे आनी ताच्या मोगांत रावंक वाट ताचे उपदेश पाळचे देवाचे उपदेश पाळलेल्यान थंय संतोष आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाच्या मोगांत आसलेल्यान थंय संतोष आसा मोगाळ भगवान म्हणी संतोष सोमी दिता खरो संतोष आनी ते ताचे उपदेश पाळ ताचे उतर पाळ ताच्या मोगांत आसलेल्या वेळार तो संतोष आमचो जाता मुगाळ भगवान म्हणी हो संतोष सुमया थंय खरो संतोष म्हळ्यार हर एका वेळा आनी घडये परिस्थिती आमी पळयना कसली परिस्थिती ती आमी पळयना संतोष आमच्या परिस्थितीचेर वंदोन ना तुका पिडा आसा देखून संतोष ना परिस्थिती कसली जावं कश्ट कसले येव पिडा कसली येव कोरोना ये कर्गवा आनी खंयचें कर्ग येव पूण तूं सुमया थंय आसाय जाल्यार सुमयाच्या मोगांत आसाय जाल्यार तुका संतोष आसा समाधान आसा हालेलुया कीर्तन 105 तिसरी वळ देवाचें उतर आमकां म्हणटा सुमया थंय संतोष केदाळा तशें मोगांत आसतना आमकां मेळटा ताका सोदतना आमकां मेळटा खंयच्या परिस्थितींत आमी ताका सोदल्यार संतोष आसा समाधान आसा कीर्तन 105 तिसरी वळ देवाचें उतर ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्हासूं सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्हासूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज तुमी कोणाक सोदून आयल्यात फादर अनिलाक ना फादर अब्बू ना कोणाक जेजू आनी जेजूचो मोग आनी तो सुमी दिता तुमी जर तर तसल्या भावार्थान आज तुमी हांव पाती येता तुमी तशें आयल्यात जेजूक सोदून तो जेजूचो मोग तो संतोष करो मेळा जाय देखून मागा ह्या बलिदानांत आराधनांत देवाचें उतर वाचतना नियाळतना आमचो जाता खंडीत जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां दुसरो विशय सुमयाच्या मोगांत आसचें तो पयलो ताचे उपदेश पाळन दुसरो विशय संतोष तो सुमयाचो संतोष आमकां केदाळा मेळटा सुमयाचो संतोष आमकां आनी एक विशय आमच्या जिवितांत आमी आसा गरजे खालती आमी जाय आमी हंकारी जायनाय नो क्रिश्चन शूड बी प्राऊड आमी खालती जावन आसतना आमी देवाक खाल जातना आनी आमकां दाखलो आसा आयच्या वांजलान बरो दाखलो आनी बरो व्हडलो मनीस तो जेजूची वाट तयार करूंक आयलो टू प्रिपेर द वे ऑफ द लॉर्ड कितलो खालतो तो आनी ताणें कितें म्हळें आयच्या वांजलांत आमी आयकलें जुआंव बाप्तिस्ट स्नान जातर जुआंव जॉन द बॅप्टिस्ट आमी वाचया परत एक बडी जुआंव सुवांजला वचोर 1 24 आनी 24 8 वळ कितें म्हणटा
देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुआंव ताचें नांव जुआंव. मागीर हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो, विटनेस, साक्ष दिवंक आयिल्लो. मागीर आपणा मरिपात सोमेस्त आनी सदमनशाक उजवाडा विशीं साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. साक्ष दिवंक आयिल्लो. मागीर उजवाड तो न्हय आसलो उजवाड तो न्हय, उजवाडा विशीं साक्ष दिवंक म्हूण उजवाडा मात विशयन साक्ष दिवंक मात्र आयिल्लो. आनी ताणें कितें केलें? तो उजवाड न्हय पूण साक्ष दिवंक तो एक साक्ष मात. ताणें कितें केलें? आतां 19:20 वळ आयच्या वांजेलांत आमी नियाळलें, आयकल्लें उतर कितें म्हणटा? कोण तूं म्हूण विचारूंक सुदैवान कोण तूं म्हणून सुदैवानी ताचो विचार केल्ल्या वेळार तो कालें म्हणटा, जेरुसलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुआंवन दिली साक्षी, हांव क्रिस्त न्हय म्हूण. हांव क्रिस्त न्हय म्हणटा. ताणें कितेंच लिपयनासतना ताणें सत लिपोवंक आसा तशें स्पश्ट सांगलें. ओके, मुखार आमी वचल्यार आमकां कळटा हांव क्रिस्त न्हय, हांव एलिया न्हय, हांव प्रवादी न्हय. मागीर तूं कोण? तो कालें म्हणटा 20:3 वळ आयच्या वांजेलांत परत आमी आयकल्लें वाचया. जुआंवन तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली, सोम्याची वाट नीट करा म्हूण आरण्यांत बॉब मारतेलो ताळो हांव. सुमयाची वाट नीट करा म्हण अरण्यान बॉब मारतेलो सो ताळो हांव. आय एम दी वॉयस, हांव ताळो. आय एम नॉट द वर्ड, हांव शब्द न्हय. शब्द मनीस जाल्लो तो देव वा तो उसवाड तो हांव न्हय. हांव ताळो. आय एम दी वॉयस, आय एम नॉट द वर्ड. कितलो कालो हांव साक्ष दिवंक मात्र आयिल्लो, हांव वाट तयार करूंक मात्र आयिल्लो. देखून मुगाळ भावा आनी भयणी, आमी खलती जातना देवाक खल जाल्ल्या वेळार आमी कोण म्हणून समजतना देवा आनी आमचे मदें आशिल्ल्या संबंधान आमी खलती जावंक जाता आनी थंय खरो संतोश आसता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव तुमकां आनी एक घडी तेन्ना एक भाव कुवैट हांव रेतुरे गेल्ल्या वेळार एकलो भाव म्हाका मेळोंक आयलो आनी एकलो ताका मेळचे पयलें आदल्या दिसा मेळचे पयलें एकलो म्हाका अपॉयंटमेंट काडून घेवंक आयलो. फाल्यां एकलो तुका मेळोंक येता 8 वरार तुवें मेळात जाय म्हणून. हांवें सांगलें 8 वरार म्हाका ब्रेकफास्ट करूंक. 8 वरार घाल्याक तो 7:30 येवन दी, नाजाल्यार 8:30 येवन दी म्हळें. ना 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 8 वरारच जायचे. अरे 8 वरार कितें? 8 वरार काल विशेशता. आनी तो म्हाका म्हणालो फादर 8 वरार कित्याक म्हळ्यार 8 वरार तो जैल आतां हांव येवचें. तो भाव आतां जैलांत आसा, फाल्यां 8 वरार ताका सोडटात. देखून तुका मेळोंक येता आसतना तो जैल आतां हांव सीद तुका मेळोंक येता. हांवें सांगलें जैल आतां हांव येवचो जाल्यार जायत, 8 वरार न्ही मध्यान आयल्यारय मेळटा. 8 वरार आयलो आनी 8 वरार येवन बसोवन म्हजी ब्रेकफास्ट हांवें चिंतलें मागीर करता. आनी बसोन उलय लागलो आनी म्हणालो फादर 4 म्हयने हांव जैलांत आसलो. 4 म्हयने एका बंद कुडांत, सारकें बागेल ना, सारकें जनेल ना, उजवाड आनी वारें सडना इल्लोसो. आनी हांव केदळा जैलांत नातल्लो. एक ल्हानशी सूख हांवें केली ह्या परगांवांत, केरळाचो मनीस तो. ल्हानशी सूख, ल्हानशी म्हळ्यार हांवें करूंक नजो आहलें हांवें केलें. देखून म्हजें वेहिकल हांवें पार्क करता आसतना पार्किंगांत वेहिकल दवरलो, कुडलें म्हाका येवन धरलो आनी जैलाक व्हेलो. आनी आतां 4 म्हयने बंद केलें आनी केदळा हांव भायर आसलो, म्हाका धरूंक ना, म्हाका जैलान घालूं ना. म्हाका बरी बायल, बरें कुटुंब, बरो सांबाळ, बरें हांव मॅनेजराचें काम करतलो. आय वॉज अ मॅनेजर. हें सगळें करतना हांवें देवाक अर्गां दिवना. तो म्हणटा आय नेवर थँक्ड गॉड. म्हज्या जिवितान देवाक हांव वळखोना, देवाचें उतर हांवें वाचूना, हांव देवाक खाल म्हूण जावना आनी अशें हांव जियेलो फादर. आनी हांवें सकाळ विचारलें तूं काल्याक म्हाका हें सांगताय? न्ही न्ही हांव भायर आसतना हांवें अशें करूं ना, पूण म्हाका 4 म्हयने जैलान घालें. हांवें सकयल पळोवन रडोवन रुदान कर नाशेतालें, भियेवन वा अशेंच कर नाशेतालें. म्हण हांवें कालें केलें जैला गेल्ल्या त्या वेळा
हांवें एक निश्चय केलो आज सावन हांव देवा कर्गां दिता ह्या कश्टान ह्या जैलांत हांव देवा कर्गां दिता ह्या परिस्थितींत हांव देवा खाल जाता कितेंय जावं हांवें सूख केल्या हांव म्हजी सूख वळखता देवा कडेन काकुळच मागता आनी हांव देवा कर्गां दिता म्हणून हांवें अर्गां दिवंक सुरू केली म्हजे कडेन बायबल ना पूण हांवें देवा कर्गां दिवंक कितें हांव शिकल्लो कितें म्हज्या मतींत आयलें त्या उतरांनी देवा कर्गां दिवंक सुरू केलें हर एका दिसा हर एका घडये आनी ह्या 4 म्हयने हांवें बेगाल हात वयर करून अर्गां दिली आज पळया कितल्या जाणांक आमी हात वयर करा म्हळ्यार आमी करता गी करतात गी पळय हात वयर करया देवा तें थोड्यांचे इतलेच म्हळ्यार म्हाका जाल्यार कालें आसा कोत्ताय टेनीस एल्बो आसा तुमकां तें बरें आसा की ना पूण हांव देवाची स्तुती करतना तो हे टेनीस एल्बो समान जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो देखून आमी हात वयर करतना आमचे हात इतलेच आज कित्याक आमकां कांय जावना तशें आमकां कोरोना येवना आमकां असले कश्ट येवना देखून आमकां आज स्तुती करूंक की कश्ट हो मनीस म्हाका हांव ताचे हांव शिकलो भायर आसतना म्हाका उजवाड वारें आनी सक्कड आसा जेवंक खावंक काम फुडार आनी घालें बायल भुरगीं सक्कड आसले आनी हांवें देवा कर्गां दिवना आज त्या जैला गेल्या उपरांत हांव शिकलो फादर हांवें चिंतलें हो मनीस जैल आतां हांव येवचो हांवें सुद्दां ताका घालें मनीस सांगिचें ताचे कडेन मागिचें म्हणून होच म्हाका शिकय लागलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कलतो मनीस कशें कलतेपण शिकता म्हाका बाबा आनी भयणी देखून कश्ट येवंक नाकात डोंट वेट फॉर टुमॉरो आजच देवा कर्गां दिया आजच देवाक खाल जावया आनी तो सुमी आमकां संतोश दिता खंडीत दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तिसरो विशय आनी निमाणो देखून सुमया तें संतोष पावा हांवें 2 विशय सांगले एक ताच्या मोगांत आसचें उपादेश पाळ एक दिसपडतें ताका खाल जावन जियोवचें कलतेपण म्हळ्यार घालें मागणें आनी देवाक खाल करचें आमचें जिवे सक्कड ताका भेटोवन आमी मागचें हात वयर कर वा दिंबेगाल आज जाता जाल्यार हात वयर करून मागया जाता जाल्यार दिंबेगाल मागा फाल्यां जायना हांव फाल्यां 70 80 जाताना दिंबी घालता जाल्यार जायना तुका आज घाल नाही जाल्यार फाल्यां जायना आजच घाल आमच्या पाद्राबाग पळया 86 पाद्राबाग तो ताचे हात वयरच आसतात आज 4 म्हयन्यांत हांव तो हांगा आसा त्या ह्या प्रायर पाद्राब हात वयर करून मागता थोडे फावटी ताणें उबे रावल्यार 3 घंटे उबे रावता तो लोक हाडी पळया आमी एकामेकांत हांव न्ही शिकयत पूण मोगाळ भवानी म्हण एकामेकांत हांव शिकोवंक आमचें तें कलतेपण आसा जाय आमचें तें कलतेपण ना जाल्यार आमी शिकना यू कॅन नेवर लर्न फ्रॉम गॉड आमचें तें कलतेपण म्हणलो शेगून ना यू वील नेवर लर्न यू आर ए ब्लॉक्ड पर्सन तूं बंद आसाय म्हण जालें जैलान घालूं ना पूण तुजें मन आनी काळीज देवाक खाल जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमचें मन आनी काळीज देवाक उक्तें आनी खालतें करूंक आमी शिकया एकामेकांत हांव शिकया देवा तें खालतीं जावया आनी संतोश भरीत जावया जियेवया तो खरो संतोश आमकां मेळोन तिसरें आनी एक सुमया तें संतोश जावचें म्हळ्यार सुमयाच्या कुरपेंत आमी जियोवचें हेच्या पयल्या वाचपान पळया सोडवणीची बरी खबर कुरपेचें 9वें वर्स परगटूंक म्हाका धाडला म्हणून इसाया प्रवादाचो प्रवाद जेजू थंय तो जारी जाला तें आमी वाचूंक वचना पूण सांबाळ दुसऱ्या वाचपान म्हळ्यार 1 Thessalonians chapter 5 16 to 18 कितें म्हणटा तो कुरपा आमकां खंय मेळटा कुरपा केदाळा मेळटा हांगा पळया तो म्हणटा सदांच खुशाली जाया सदांच खुशाली जाया कळनासतना मागा कळनासतना मागा सदां खुशाली जाया खुशाली जावन कितें करा कळनासतना मागा काले मागीचे सोर घडीतनी देवाक अर्घ दिया तो शिकयता कशें मागचें गी म्हणून सोर घडीतनी देवाक अर्घ दिया सोर घडीतनी बरें जावं वायट जावं सूख जावं दूख जावं कश्ट जावं सूख जावं हर एका घडीत आनी देवाक अर्घ दिया कळनासतना मागा कळनासतना
आनी सुम्या ते सदां कुशल मागीर कितें म्हणटा क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसल्या तुमचे दावन देवाक इतलेंच जाय. देवाक दुसरें कांय नाका. देवाक जाय आमी ताच्या मोगांत रावूंक जाय. देवाक जाय ताका आमी खालती जावन जिये जाय, खाल जावन. आनी देवाक जाय आमी खळनासतना मागी जाय, सदां कुशाल बरी जावन मागी जाय. पुरपुरोन सुरसुरोन मागी नाकात. थोडी जाणां पुरपुरोन सुरसुरोन मागता, मागतनाय सुरसुरतात. कितले मागचें? 3 वरां, आज 3 वरां मागीचे की पुरपुरोन सुरसुरोन मागता. थोडी जाणां रेतेर करतनाय तशेंच. अरे 3 वरां आसा, संतोष पाव. 3 वरां देवा थंय तुका संतोष मेळटा. 3 वरां तुका मागोंक वेळ. 3 वरां देवा करगां दिवंक, 3 वरां देवा सवय करसूंक, देवा सवय करसिल्ली घडी व्यर्थ जायना. थिंक ऑफ दिस, थिंक ऑफ गॉड. देवा विशयन चिन. देव तुका संतोष दिता. देव खरो संतोष, नीज संतोष. देखून 3 वरां मागणें करूंक, 10 वरां मागणें, सगळी रात नायट विजील करूंक संतोष पाव. रिजॉयस आनी संतोषान माग, धैर्यान माग, विश्वासान माग. सुरसुरोन पुरपुरोन मागी नाका. जांबो शिकयता थेसलोनिकांक, आज आमकां शिकयता तो. ते देवाचें उतर सदां कुशली जाय, कळनासतना मागा. सर घडीत आनी देवाक अर्गां दिया. जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. गॉड डजंट वॉन्ट एनीथिंग. देवाक दुसरें कांय नाका. आमी संतोष बरीत आसा जाय, आमी खुरपेंत आसा जाय, आमी ताच्या मोगांत आसा जाय, आमी ताका खाल जावन जिये जाय. तेदळा खरो संतोष मेळटा. रियल जॉय. देवान दिवचो संतोष तुजो जाता. निमाणें हांव वाक्यर करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपाचें 1 Thessalonians 5:23-24 कितें म्हणटा? अशें आमचें जिवीत जाल्यार ताच्या मोगांत उपादेस पाळन आमी जियेल्यार आनी खालती जावन जियेल्यार आनी कुरपे बरीत म्हळ्यार ल्हान संगतीनी ती कुरपा जोन देवाची मागणें करून अर्गां दिवन कुरपा जोन जियेल्यार नीज संतोष सुम्या थंय आमकां मेळटा. कितें म्हणटा? 1 Thessalonians 5:23-24 कितें? समाधान दिता तो देव, समाधान दिता तो देव तुमकां सोर वाटांनी पवित्र तुमकां करूं. सोर वाटांनी पवित्र करूं. पळया सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार सोम्या जेजूच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच तुमी सगळींच आत्म, प्राण आणि आत्मो, प्राण आनी कूड निर्दोशी सांबाळिल्ले आसूं. निर्दोशी सांबाळलेली आसूं. मागीर जाणे तुमकां आपण दिला ताणें तुमकां आपयला तो सदांच विश्वासी. तो विश्वासी. गॉड इज फेथफुल. तो विश्वासी आनी तशें आसता हें तो करतलोच. हें तो करतलोच. गॉड विल डू इट. अरे एका घडीत आनी सदां आमी कुशाल बरी संतोष बरीत आसून ताका आमी महिमा दिता आसतना तो आमकां कृपा दिता आनी आमी जियोंक सदां ते खऱ्या संतोशान, शांती, समाधानेन. देखून आमकां आज भेटोवया. हांगासर आयिल्ले एकल्यांक आमकां आमी भेटोवन आमची ते सवा मागणी सकट भेटोवया. आमच्या कुटुंबांक भेटोवया. कोणाक आज तो संतोष जाय तांचे खातीर मागया. कोणी कश्टांत आसात, पिडेंत आसात, संकश्टांत आसात, खंतींत आसात, दुखांत आसात, तांचे खातीर मागया. तो संतोष समाधान सुम्यान दिवचो आमचो आनी सुमय संसो जावं. गीत नंबर D20 540 संतोष बरितायच्या वर्त्या दिसा कानिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तूं करये बापा. स्वीकार तूं करये बापा. उंडो गोवासो वायंदा कासो फळ वावटीसो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्तामासन क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्तामासन क्रिस्ताच्या.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नाक्या पयसुपाच्या दाबाक सविस्फोर म्हणून घेव. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या गणित पदवेन सोडूनेच्या वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरच्या मोगान हांव कुवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेलीं ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा क्रिस्तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून आनी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. सावंती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सत्संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला.
जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवीत सौन आणि सुनची काल सुखा समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कुणारग सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रथमेचेर विस्तारलेला तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडे. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सोर आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाते आमकां सदांच संतोष मेळटा तर तसो आदार ताची कृपा मागून आमकां समर्पण करून आमची ते सवां भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. सर पिडेशडेंतली गूण कर. सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय. कोरोना म्हणल्या खरगांतली आमकां निवार. सोराकंदांतली आमकां वाटय. कित्यार स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमचे शिसांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्त तुजी कोडून रगत आमी संगता हांव तुमचेर झडती आनी कॅसरीन जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वकाद दी. भाव भयणो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां खरो संतोष दिता तो. देवाची शेळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे तुमचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या. स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये बेगी ये आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या काळजान. जिविताचे कांतू आत्म्याचे पोषण तूं. आत्मो आमचो
भरताय दैवी जीवन तुझे खान सदा दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां तुझे खान सदा दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जेवणाक संतोष संजम स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत प्रार्थुया कनवळ्या बापा या तुझ्या दैविक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माच्या परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या काळजान संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्थावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गातावन संदेश आयला देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुझो मोग करता देव तुका सोडवून दिता जरी हात बारयान देवाक आमी अर्गां दिवया तो देव आमचो मोग करचो सोडवून दिवचो संतोष दिवचो हांव तुजो नेस गवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी हांव तुजो नीस गवळी तूं म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयलो तुका देखून खुशाल जाला तुका सोदून सोदून आयला तुका देखून खुशाल जाय संतोष संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्थावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्थावन संदेश आयला तळी विडून निरंतरी सुमया ते आमकां संतोष मेळो सुमी मात्र खरो संतोष आमकां दिता सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो सांडून गेल्या सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुजो मोग करता सर्गी रासाक आपूण व्हरता हांव तुजो मोग करता सर्गी राजाक आपूण शातबान संतोष पावा उल्हास उल्हास पावा सर्गार्थावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गार्थावन संदेश आयला हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.